मोगाळासर पदवेदारा देवा बापा आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तूं एकलोच पवित्र जावन आसाय आनी तुजीं पवित्र उतरां दिवन तूं आमची मनां नितळ करनासाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय तुका वळखल्या ह्या तुज्या भुरग्यां सांगाता बसून सगळो दीस तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुजें आराधन करूंक तुजें उतर आयकूंची ती वर्ती कृपा तुवें आमकां दिलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता हे दोळच तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय वयसुमी आज ती कृपा तुवें आमकां दाखयलाय हे मंदीर नव्यान बांदूंक आत्मीक देवाळ उबारूंक हर एक उतर एका जिवा फातऱ्या बरी ते आमी जोड घेवन तुज्या मानाक आनी महिमेक पावो जाल्यार कशें करचें म्हण तूं आमचे लागीं उलयलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिताना परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलां सोम्या आमकांच आमी तुज्या अधीन दिता न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून तूं आमकां चलोवन व्हर आनी ही मंदिरां परत आमी नितळ करन वयसुम्या तुज्या मानाक आनी महिमेक ती फावो जाली तसली जावं दी हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 पवित्रात्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मौन आसा तो आयकू तेंचं आयकोनचें मौन घेवन जिवीत जोडूंक आपणावंक आयिल्ल्या मोगाळ बाबा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो तुमकां आयकूंक मौन आसा गी आयकूंक आसा गी मौन प्रेज द लॉर्ड कित्याक आयकल्ल्या तितलीं आमची मंदिरां नितळ जातात वय मू मंदिरां नितळ जातात आत्मीक रितीन ती तयार जातात मात न्हय देवाच्या येण्याक ती लागीं सरतात म्हणून आमी आयकलें आनी सकाळीं तावन पवित्र आत्मा आमकां सत्राय दिवनूच आसा वय मू आयकूनच आसात आमी वय मू परत आमी आमची मंदिरां नितळ करूंक गरज आसलें सोमी ताजें उतर आमकां दितलो आनी तुमी जाणात आमी कितें आयकून आसा आमी सभा विशयांत आयकून आसा वय मू 7 सभा विशयांत पवित्र आत्मो 7 सभांची आत्मीक स्थिती कशी आसा म्हण पळयता 3 सभा विशयांत आमी आयकलां एपेज स्मिर्ना आनी पेरगामा सभे विशयांत आमी आयकलें तियातिरा सभे विशयांत आमी आयकून आसल्या थोडेंशें आमी आयकलें उरलेलें आज आमी आयकुया उगडापणाचो बूक अवस्वर 2 आनी 3 7 सभे विशयांत थंयसर आसा आज तियातिरा सभे विशयांत आमी आयकुया उगडापणाचो बूक अवस्वर 2 18 थावन 20 आनी 9 पर्यंत आमी आयकुया 18 आनी 19 16 आमी गेल्या त्या हप्त्यांत नियाळ केला तें वाचून काड रेवलेशन चॅप्टर 2 वर्स 18 आनी 19 वाच तियातिरांतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूतांक अशें बरय उज्याच्या केंडा बरी उसळतले दोळे आसलेलो आनी नितळ केल्ले पितुळे बरी पांय आसलेलो अशें म्हणटा तुजे विशयांत हांव परिपूर्ण जाणा तुजो मोग भावार्थ सेवा आनी दीग सोंसणीकाय हे सगळें म्हाका कळीत आसा हांगा वरेक आमी आयकलां वय मू सगळें देवाक कळीत आसा सगळें पवित्र आत्म्यांक कळीत आसा आमचो मोग आमचो भावार्थ आमचे सोंसणीकाय सगळें कळीत आसा आदले प्रास आतां कामान तुमची उर्बा आनी मेहनत चड म्हूण हांव जाणा पळय आदले प्रास आतां कामाय चड मेहनती चड आनी ह्या सभेक आमी सरी करयत वय मू आतां मेहनत आमची चड जाला गी जावं ना विनवण्याचें मागणें सुरू जालां जायती भाव भयणी येवन आसात मात न्हय वाडावळीची रिपेरी सुरू जाला आनी आदल्या प्रास आतां भावार्थी घट्ट आसा सारको आसा कसल्या परिस्थितींत ते रावतात हें सगळें बरेंच हांगा वरेक आमी आयकलें मागीर मुखार वास तरी पूण तुजे विरोध हे एक म्हाका सांगूंक आसा तुवें जेजाबेल स्त्रियेक सदीळ सोण सलगी दिल्याय ती आपणाकच एक प्रावादीन कर म्हज्या सेवकांक अनिस्कळपण आदारूंक आनी बॉम्ब्यांक बटयलेले खाण खावंक शिकयता आनी नाटता कितें बरें केलें ताका आमकां उत्तेजन दिलें न्ही गे आनी आतां एक कंप्लेंट एक उणेपण आसा ह्या सभेंत दाखयता म्हणटा कितें दाखयता वयल्यान परत्यान वाच 20वी ओळ तरी पूण तुजे विरोध हे एक म्हाका सांगूंक आसा तुजे विरोध हें एक कंप्लेंट आसा कितें सांगूंक आसा तुवें जेजाबेल स्त्रियेक सदीळ सोण सळगी दिल्याय जेजेबेल म्हणची एक स्त्री आसा आनी त्या स्त्रियेक कितें केलां सलगी दिला सडील सोडला म्हळ्यार तिजो अनर्थ अन्याय व्यभिचार सगळें कळीत आसा कळीत आसून दोळे धांपून दवरल्यात देखून ओडोली फादर तांच्या शिकवणेंत सांगलें कोण भाव भयणी येतात म्हळ्यार कितें अनर्थ अधर्म कितें आसा तें सगळें उक्त्यान सांगाजी
खुशी आसा ती बसतेली नाजाल्यार ती सोडून वेतेली. आनी पाद्र्याबान सांगलें कोणाक खुशी आसा ती जिणी बदलूंक आसा मन बदलूंक आसा ती बसल्यांत नाका जाल्यार सोडून गेल्यांत. पूण आमी लिपोवंक आमी 5 जाणांक देवाचें उतर दिता मोगाळ भाव भयणीनो कोणाय विशयान कितें आमकां कळीत आसा जाल्यार तें आमी लिपोवंक ना तें सांगूंकूच आसा. आतां हांगा जेजेबेल स्त्रियेचो उल्लेख केला वयमू. परण्या सोडल्यान ती एक जेजेबेल स्त्री आसा वयमू. पूण ती दुसरी ही दुसरी. ही जेजेबेल ह्या सभेची ह्या सभेंतच ती आसा. परण्या सोडल्यांतली दुसरी. आतां परण्या सोडल्यांत आसलेल्या जेजेबेल स्त्रीचीं कामां मन आलोचन कितें म्हण पळयल्यार आमकां ही कोण म्हण कळटा. कित्याक दोगांयचीं कामां मनां आलोचना कितें जावन आसा सेम जावन आसा. देखून परण्या सोडल्यांत आसल्या जेजेबेला विशयांत आमी इल्लेशें समजून घेवया. आतां जेजेबेल कोण गे म्हणल्यार ही येतबालाची धू. परण्या सोडल्यांत आसली जेजेबेल ही कोण म्हणल्यार येतबालाची धू. येतबाल म्हणल्यार जेजेबेलाचो बापय. वो येतबाल कोण गे म्हणल्यार सिदोनाचो राय. खंयचो सिदोनाचो राय. आमी जेजेबेलाचो घोव कोण आहाब. वो आहाब कोण इज्रायलाचो राय. खाली 10 कुळयांचो राय 12 कुळयांचो न्हय. आनी ह्या जेजेबेलाचीं कामां कॅरेक्टर कितें गे म्हणल्यार तें सरस्पराचें विरोधी सताक विरोधी आनी देवाच्या भक्तांक तें बिलकुल विरोधी. सरस्पराच्या प्रवाद्यांचें कितें करतलें तें संहार करतलें जीव काडयतलें. मात न्ही बाल देवाचें तें आराधक ताजो बापय सगळें कुटाम कोणाच्या आराधक बाल देवाच्या 450 प्रवाद्याक तिणें हाडून पोसल्लें. मात्र न्ही तिच्या घोवाक आहाबाक आनी सगळ्या इज्रायल परजेक तिणें बाल देवाचें आराधक करून सोडूल्लें. आनी तुमी जाणात त्या काळार एलिया प्रवाद्यान परतून तें सरस्पराचें आराधन सुरू केल्लें. तें आयकोंक जायतें आसा. इंचाळ उतरां मात्र आमी आयकोवया. तुमी बरोवन काण घेया घरा वचून तुमी वाचा. रायाचें पयलें पत्र अवस्वर 16 आनी 18 आनी रायाचें दुसरें पत्र अवस्वर 9 आनी 10 आमी पळोवया. थंय 1-2-3 वळी आमी पळोवया. रायाचें पयलें पत्र अवस्वर 16 वळ 30 आनी 1 वास. 1 किंग चॅप्टर 16 वर्स 31 आमी आयकोवया. जेजेबेलाचीं कामां कितें तिचें कॅरेक्टर कितें तिची जिणी कितें आलोचन कितें म्हूण आमी इल्लेशें समजून घेवया. ताणें नेबाटाच्या पुता जेरोबोवामाच्या पातकांची देख घेतली ती ताका पावली ना. म्हणल्यार आहाबान तो सिदोनियाच्या राया येतबालाच्या धुवे जेजेबेला कडेन लग्न जालो आनी बाल देवाची सेवा आनी पुजा करूंक लागलो. पळया न्ही बाल देवाची पुजा आनी सेवा करूंक निजाय की वो आहाब कोण इज्रायल परजेचो राय. तो देवाचो मनीस देवाचो राय. पूण ताका सगळें कळीत आसोनी ह्या जेजेबेला विशयांत ह्या ताच्या बापाय येतबायला विशयांत ती बालदेवाची आराधक. मात न्ही बालदेवाक ती महिमा दितात म्हूण कळीत आसोनी त्या सिदोनाच्या रायाच्या दुवे लागीं कितें जाता तो लग्न जाता. आनी लग्न जाल्या उपरांत थंय पळया बाल आनी ह्यो नेबो म्हण आसा नांव न्ही गे. हें बाल आनी नेबो म्हणल्यार कितें आमी समजून काण घेवया. आयजाया चॅप्टर 46 वर्स 1 वाच. वो बाल कोण वो नेबो कोण पळया. आयजाया 46:1 वयली वळ वास खाली. बेल भागवता नेबो सरपडटा. पळया बाबिलोनांतले व्हडले 2 देव कोण देव एक बाल आनी एक नेबो. आतां आमी म्हणटा न्ही गी बाप आनी पूत म्हणटा वय मू. तांकां बाप कोण बाल पूत कोण नेबो आनी बालाची बायल कोण अष्टारोत आकाशाची राणी. तातूंत सकयल मूळ पाठ आसा ते सकयल्यान मूळ पाठ आसा पळय वाच आमकां समजता. बाल म्हणल्यार बाप नेबो म्हणल्यार पूत जाणवाय दिवचो आनी राखचो म्हणचें ताणी. बाल बाबिलोनाचो देव बेल मार्दूक हो सगळ्या संवसाराचो धनी म्हूण बाबिलोनाचो लोक पातयेतलो. नेबो बेल देवाचो पूत ताचो पूत कशें आमी जेजू म्हणटा तशें तो पूत हो जाणवाय दिवपी आनी बरोवंक प्रेरीत करपी देव. आजी पाद्र्याबान सांगलां आमकां पुरा जिविताची जर वळटा कोणा तावन जाणवाय म्हणल्यार जेजू तावन. पूण बाबिलोनाचो लोक कितें पाती येता कोणा तावन वळटा बेल न्ही बेल बापय बाप नेबो तावन वळटा म्हणून. आतां पळया ती नांवां वरेक दवरितना ह्या देवाचें नांव मुखारच दवरतलें. दानियेलाचें नांव बाबिलोनान कितें दवरिल्लें पयलो दानियल आसलो मागीर बेल ते शेज्जेर बेल ताका कुडसिल्लें.
या नेबो कडनेजर राय तेजे पळया पयलेंच नेबो कडनेजर या देवांची नांवां ते मुखारच दवरतले. आतां आमी पळया क्रिस्तांवां दवरिना गी क्रिस्सल क्रिस्टोफर क्रिस्टीन दवरतांगी दवरिना अशेंच. आतां परत्यान वचून ती वळ वास आतां आमकां समजता नेबो बाल थंय आसा पळया 16:31 परत्यान वास. ताणें नेबाताचो पुता जेरोबोआमाच्या पातकांची नेबा पळय पयल्यान त्याने नेबो म्हूण थंय नांव मुखार दवरला नेबाटाचो पूत. पातकांची देख घेतली ती ताका पावली ना. हां तो सिदोनियांच्या राया येत बालाचे धुवे हा. जेजेबेला कडेन लग्न जालो. पळया एत बाल म्हळ्यार बालदेवाचो आराधक आनी जेजे बेल इंग्लिशान जेजे बाल म्हणटाना पळया कोणाचे आराधक ते ताजे कुटुंब ताजो बापय बालदेवाचे आराधक मात्र न्हय. तातूंच रायाचें पयलें पत्र वस्वर 18 चवथी वळ वास ते सरेस्पराच्या प्रावाद्यांचे संहार करतले तांचो जीव काडटले रगत वारयतले. 18:4 वास जेजेबेलान सर्वेस्पराच्या प्रावाद्यांचो संहार करताना कितें करतना सरेस्पराच्या प्रावाद्यांक कितें करतली संहार करतली. प्रावाद्यांक पळयल्यार तिका जायना. सरेस्पराच्या प्रवाद्यांकी जिवेशी मारतली त्या जाग्यार बालदेवाचे प्रवादी आनी ती उबे करतली आनी त्या लोकांक बालदेवाचे आराधक करतली. म्हळ्यार देवातान पयस करची कामां ती करनासली. या रायाचें दुसरें पत्र वस्वर 9 22 वळ वास 2 किंग चॅप्टर 9:22 तिचें कॅरेक्टर कितें पळया तिची साल कशी पळया जेजेबेलाची. जेहोरामाक जेहूची वळख मेळटस जेहोरामान ताका विचारले. आतां जेहू म्हळ्यार हो प्रवादी सरेस्पराचो प्रवादी जेहू आनी ताका मेळटाना तो विचारता. हां शांती मो हां जेहून जाप दिली तुज्या आवय जेजेबेलान सुरू केल्लो व्यभिचार आवयन सुरू केलो व्यभिचार आनी जादू आसा पर्यंत आनी जादू माट मंत्रां आसा पर्यंत शांती कशी आसूं येत. कशी शांती आसूं येत. तिने कितें केलां इस्रायलांत जादू सुरू केला माटमंत्रां सुरू केला आनी व्यभिचार सुरू केला. आतां व्यभिचार म्हळ्यार हो सरेस्परा विरोध वैगी न्हय हो देवा विरोध. कित्याक म्हळ्यार सरेस्परा देवाचे एक नियम आसा देवाच्या भुरग्यांक वैमो ते कसले नियम लग्न जायचे उपरांत दादल्यान आनी स्त्रियेन एकवट जोडूंक आसा वैमो. पूण जेजेबेल कितें शिकयतली लग्न जावंक ना लग्न जावचें नाका. लग्न जाल्ल्या शिवायच तुमी दादल्या आनी स्त्रियेन एकवट जोडयेत भुरग्यांक जल्म दियेत म्हण तसलें कानून तिणें जेजेबेलान हाडिल्लें. आतां तुमी पळया मोगाळ भावा बिडीनो ही जेजेबेल कोण म्हूण कळीत जावच्या प्रास हे जेजेबेलाचो आत्मो आणखी हांगा आसा कित्याक जियो म्हूण हें आमी समजून घेवची. काल हांवें न्यूज वाचल्लें तें काल कर्नाटकांत ओन्ली इन कर्नाटका स्टेटांत 5व्या तावन 10व्या क्लासीचीं भुरगीं चेडवां भुरगीं 3,37,000 भुरगीं प्रेग्नंट आसा चायल्ड प्रेग्नन्सी. कोणाचो आत्मो जेजेबेलाचो आत्मो आज सबांती आसा इगर्जांनी आसा इस्कालांनी आसा हर एका जाग्यार जेजेबेलाचो आत्मो वावर करनासा. पळया त्या काळार आसलो ती मेला जाल्यार तिजो आत्मो आज हर एका जाग्यार वावर करनासा आनी सरेस्परा तावन त्या लोकांक पयस करनासा त्या वायटांत घालनासा. देवाचें कानून आसा हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र वस्वर 3 चवथी वळ प्रद्वार करूंक ना व्यभिचार आदारूंक ना ह्या कानुना विरोध ह्या सक्रामेंता विरोध जेजेबेल देवाच्या लोकांक ती शिकोवन आसली. हिब्रूज चॅप्टर 13:4 वाच. तुमचे मध्ये लग्नाभ्यासाक फावो तो स्थानमान मेळो लग्नाभ्यासाक फावो तो स्थानमान मेळोवन दी आनी पती पत्नी मदलो विश्वास पती आनी पत्नी मदलो विश्वास निष्कपटी जावन आसूं. निश्कपटी म्हळ्यार कपट तांत वाचूंक नेजो. कित्याक पोस्टेपण आनी प्रद्वार आदरतल्यांची देव झडती करतलो. पूण जेजेबेल कितें शिकयतली देव झडती करिना देवा मुखार तें वायट न्हय. तुमी कितेंय जाय तें करा हर एक कार्यां कामां ती देवा विरोध इस्रायलाच्या लोकांक शिकोवन आसली. आतां परतून फाटीं वचून वाच ती वळ आतां आमकां सारकें समजता. जेहोरामाक जेहूची वळख मेळटस जेहोरामान ताका विचारलें शांती मो जेहून जाप दिली तुजी आवय जेजेबेलान सुरू केल्लो व्यभिचार आनी जादू आसा पर्यंत शांती कशी आसूं येता. आतां फाटीं वच उगडापणान सबूक वस्वर 2:20 वळ आतां वास.
रिव्हलेशन तरी 2:20 आता सांग तरी पूण तुझे विरोध तुझे विरोध हे एक म्हाका सांगूंक आसा हे एक म्हाका सांगूंक आसा तुवें जेजाबेल स्त्रियेक सदील सोन सलगी दिल्याय सलगी दिलाय ती आपणाकच एक प्रावादीन कन आपणाकच एक प्रावादीन खर्न म्हज्या सेवकांक अनिस्कलपण आदारूंक आनी बॉम्ब्यांक भेटयलेले खाण खावंक शिकयता म्हज्या सेवकांक म्हळ्यार हांव जियेल्यारी सोम्यांचो मेल्यारी सोम्यांचो म्हूण कोणें जिणी सोम्यांक समर्पीत केल्ली पळया त्या इस्रायल पर्यंत आसल्या देवाच्या लोकांक ती कितें करनासा आडवटेक व्हरनासा ओडोली बाबा रिक्सांनी उल्लेख केलो नवी नवी येतात भावार्थ नातलेलीं येतात तांच्या लागीं आमकां चड संबंध नाका संबंध जोडल्यार ती तांच्या रिती रिवाजीन ती तांच्या उण्या भावार्थांत तांच्या कामांत ती आमकां मेतेर करतली म्हणून मोगाळ भावा भयण्यानो देखून कोणाक भावार्थ आसा कोणाचो देवा लागीं खरो एकवट आसा तांच्या लागीं मात्र आमचो संबंध दवरल्यार आमचे ते देवाची कृपा कितें जाता वाडोवन येता ना जाल्यार आमी आमची कृपा कितें करता होगडयता म्हणून भावा रिक्साना मुखांतर देव आमच्या लागीं उलयला आतां मुखार आमी आयकोवया जेजेबेलाची चाल कितें कॅरेक्टर कितें कामां कितें कशी सरस्पराच्या विरोध आशिल्ली ते आमी आयकले वयमो आतां 2:21 वाच तिका हांवें पाताक रडून जिणी बदलूंक अवकाश दिला कितें केला पाताक रडून जिणी बदलूंक अवकाश दिला मोगाळ भावा भयणीनो सकाळीं बाबा रिक्साना मुखांतर आमच्या लागीं देव उलयला कितें म्हणल्यार कृपा होगडायलाय जाल्यार परतून ती कृपा जोडूंक तुका अवकाश आसा की ना म्हज्या सडवणेचो संतोष हांवें होगडायला सरस्परा म्हूण दाविद्र्यान परत्यान ती काकुळत मागून ताणें जोड घेतली की ना परत्यान त्या पदवेर त्या अधिकारार तो आयलो की येवना आमकां हर एकल्यांक अवकाश आसा देव कोणाचो सडनली नाश करिना भावान सकाळीं काण दिला वयमो सरस्पराचो क्रोध तो एक पटी कसो वत्ता म्हूण पूण एकच पटी क्रोध वत्ता की ना देव टायम दिता आतां तुका आनी म्हाका आतां सोडलां पळया देवान तुका आनी म्हाका टायम दिला आतां चिंता 50 वर्सां तुका जालीं 50 तावन 60 वर्सां वरेक तुका सोडलां जाल्यार कितें 50 वर्सां वरेक तुवें आदारलाय पळय तें सोडूंक सांडूंक जिणी बदलूंक तुका 10 वर्सां दिल्यांत त्या 10 वर्सां ती तूं सुदरो न्हय 60 तावन 70 तुका दिलां जाल्यार कित्याक दिलां जाणात की जाल्लें कितें जालें सोड आनी म्हणी फाटी यो आनी म्हणी म्हाका वळख कोन्न तूं म्हजे चडशी यो म्हूण तुका सोडलां तेणें व्हरतू ह्या संवसारांत ग्रेस्त काय करूंक ह्या कटवणां बांदूंक बिल्डिंगां बांदूंक आमची नांव पदवी दाखोवंक ताणें तुका आनी म्हाका दवरून म्हणून पदजेरीन तांच्या शिकोवणें सांगलें की सांगो ना सांगलां आनी ह्या दिसांनी पवित्र आत्मो मोगाळ भाव सत्राय वयर सत्राय दिवन आसा की दिवन ना देखून देवान तुका आनी म्हाका कितें दिला अवकाश दिला टायम दिला कोणाय की तो तुरंत नाश करिना आज तुका आनी म्हाका ह्या 56 वर्सां वरेक सोडलां जाल्यार म्हज्या की ल्हान प्रायर म्हजे 2 भाव अंतरले म्हज्या दोळ्या मुखार कितलीशीं भाव भयणी म्हजे की ल्हान प्रायर अंतरलीं आज हांव चिंतून आसा सुम्या म्हाका कित्याक सोडलाय हांवें केल्लें पातकी जिणी बदलून पाटी येवंक म्हाका ताणें सोडलां वय की न्ही आनी त्याच पवित्रत्वान तुका आनी म्हाका कितें दिला अवकाश दिला मागीर हांगा पाटी यो पेद्रूचें दुसरें पत्र वस्वर 3:9 वळ सोम्यान तुका आनी म्हाका सोडलां कित्याक आयकून घेया थोड्यांक 2 Peter chapter 3:9 थोड्यांक तशें भोगता जाल्यारी सोमी आपली बसावणी पाळूंक घडाय करिना पूण तुमच्या लागीं तो दीग सोसणीकाय घेता तुमचे मध्ये कोणच नाश जायनाये बगार सोमेस्तांनी आपणा ते परतासे म्हूण ताची अपेक्षा ह्या खातीर ताणें तुका आनी म्हाका सोडला आमी कितें करीचे परता जेय पाटी परता जेय ताका वळखा जेय होगडयल्ली कृपा परत्यान आमी झोण घेयची त्या खातीर तुका आनी म्हाका सोडला आनी काल्या खातीर तुका आनी म्हाका सोडूं ना हांव एक बरो बायबलान तो धाकलो दिता तुमकां आमकां तुमकां आनी म्हाका सगळ्यांक बरो एक धाकलो आसा हेजेकिया राय आनी ताजो पूत मनस्से तोय राय दोगी जाणी राय बापय राय पूती राय पूण ह्या मनस्से राय जावन आसतना ताका एक कश्ट येता एक विघ्न अनवार येता आनी तो रडता कसो रडता आमी पळोवया 2 Chronicles chapter 32:12 वाच इतिहासाचे दुसरें पत्र वस्वर 30 आनी 3:12 वळ वाच ह्या संकटांत आसतना पळया मनस्से राय ह्या संकटांत आसतना ताणें सर्वेस्परा आपल्या देवाची दया मागली सर्वेस्परा आपल्या देवाची ताणें दया मागली आनी आपल्या पुर्वजांच्या देवा मुखार तो खालतो जालो पळया एक संकट ताका आयला देवाची दया मागून आसा काकुळत मागून आसा हें कसलें संकट जाणात गी तुमी कसलें संकट आयिल्लें आमी पळोवया तातूंच 3 तावन 11 वरेक आतां वाच 3 तावन वाच आपल्या बापय हेजेकियान नाश केल्ली उंच पुजेस्तना ताणें परत बांदली पळया ताचो बापय हेजेकिया कोण सरेस्पराचो
भक्त तो राय ताणें कितें केल्ली अन्य देवाची पुजेस्ताना आनी कितें माट मंत्रां जादूचे वेदी ताणें कितें केल्लें पुरा नाश केल्ले पूण पळया पूत पळया बापायच्या वाटेर वेच्या बदलाक पुतान दुसरी वाट धरला ताणें नाश केल्ली पुरा पुंजेस्ताना ताणें कितें केली परत्यान बांदल्ली बाल देवाच्या मानाक वेदी बांदल्यो पळया सरेस्पर देव बापय हेजे किया कोणाच्या देवाक महिमा दिवन आसलो सरेस्पराक वो कोणाक महिमा दिवन आसा बाल देवाक ताणें महिमा दिली पूजे खांबे उबे केले हां आकाशाच्या सगळ्या दळपरा मुखार तो सरपटलो आकाशाचो दळबार म्हणून समजालें मग तुमकां देवदूत म्हण चिंती नाकात अष्टारोत राणी आकाशाची राणी अष्टारोत बालदेवाच्या बाईलेक तो सरपडतलो नाही आमच्या पर्यंत देवदूतांक या जेजू क्रिस्ताक नाही अष्टारोत राणीक त्या बालदेवाच्या बाईलेक त्या आकाशाचो दळबार म्हणल्यार ती राणी म्हणून तो सरपडतलो आणि ताणे तांची सेवा केली हा तांची सेवा केली ज्या मंदिराविषयी सर्वेस्परान म्हणले हां. जेरुसलेमांत हांव म्हजें नाव प्रतिष्ठीत करतलो हां. त्या मंदिरान ताणे वेदी बांदल्यो हा ताणे मंदिराच्या दोन्ही अंगणांनी आकाशाच्या सगळ्या दळपरा पासत वेदी बांदल्यो आकाशाचो दळबार मग तीच अष्टारोत राणी बालदेवाची बाईल आकाशाच्या राणी खातीर ताणें वेदी बांदल्यो दळबार बांदलो ताणे बेन हिन्नोन फालक्यान आपल्या पुतांक उज्यांत लासून तांची बली भेटयली कितें केलें आपल्या भुरग्यांक सरेस्परा देवाचे भक्त करणं ताच्या आराधना शिकोवच्या बदलाक त्या बाल देवाक अष्टारोत राणयेक तो बली पेटयता देवा मुखार एक कसले विरोध खाम करता पळय तो हां आनी कितें करता ताणे अभिचार आणि गाडीपण केले गाडयेपण म्हळ्यार समजता मग माट मंत्रां जादू जेजेबेलान केल्ल्या बरी स्मार्ट मंत्रां केलें जादू केलें गाडयेपण केलें भुतां प्रेतांकडे संपर्क दवरतल्यांक आणि शकून सांगतल्यांक ताणे नेमले पळया सरेस्पराच्या प्रावाद्यांक ताणें मान दिवना ताच्या बदलाक भूत प्रेत आनी मेल्ल्या कडेन संपर्क दवरतल्यांक ताणें राशी घालें अशें ताणे सर्वेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता ते जायतें केलें कितें देवाच्या दिश्टीक वायट दिसता तें जायतें कितलें करूंक जाता पळय सगळें केलें आणि ताका राग हाडयलो कोणाक रागडयलो हा ताजो राग मोगाळ बाबडीन ओडल बाबा आमकां कान दिला उतार परतून आयकूंक आसा की तुमकां ताजो क्रोध चडटाना तुजें मागणें तुजे रेतिऱ्यो तुजो दांतलो एक वांटो तुजें खाणीक तुजो आत्मीक बापाय कोणी तुका आनी म्हाका राखूंक शकना ताजो एक पटी क्रोध सोडलो जाल्यार मोगाळ बाबा भयणीनो कोणूच ना ताच्या मुखार सर्ग आनी सर्गाचो सर्ग वरेक रावना म्हणटा आपल्या दुतां थंय लेगून तो गुन्यांव सोदून काडटा म्हणटा कोणाक रावोंक जायना पूण आज आमकां ताणें सोडला काकूळ दाखयला खुरपा दाखयला असो जाल्यार सरेस्पराक ताणें राग हाडयलो हां आपणे करूंक लायलेली देवमुर्ती ताणे मंदिरांत दवरली हां केलें मात तें मंदिरांत सरेस्पराच्या मंदिरांत आज आमी आयकलां देवाच्या मंदिरांत पारवे आसले न्ही बोकरे आसले आनी पारवे बोकरे हाडून आनी कितें हाडले ते मुर्त्यो अन्य देवाच्यो मुर्त्यो करून हाडल्यो देवान त्या मंदिराविषयी दाविदाक आणि त्याच्या पुता सलमोंक सांगले या मंदिरान आणि हांवें इस्रायलाच्या सर्व कुळयां मदले विंचून काडलेल्या जेरुसलेमान हांव म्हजें नांव सदां काळ प्रतिश्ठीत करतलो पळया ताजें नांव प्रतिश्ठीत करता म्हणल्यार जाग्यार ताज्या विरोध आसल्यांक तो हाण दवरता हांवें मोईचे उदेशी दिल्ल्या सगळ्या धर्मशास्त्रान आदेशांनी आणि नियमांनी फरमायलेले ते सगळे ती पाळतीत जाल्यार ती आपले पांय हांवें तुमच्या पुर्वसांक दिल्ल्या देशांतले भायर दवरची नात पळय न्ही देव भासयता जर तुमी खालती जातात विश्वासी रावतात जाल्यार आशिर्वाद आसा की ना आसा पूण हे रावना हां मुखार वास पूण मनसेन जुदाक आणि जेरुसलेमाच्या निवास्यांक वांगटे वाटेक पावयली पळया मनस्से तो एक राय जावन ताणें परजेक शिदा वाटेर व्हरच्या बदलाक कसली वाट व्हरता तो वांगडे वाट व्हरता आणि ती सर्वेस्परान इस्रायली तांच्या दोळ्या मुखार नाश केल्ल्या राष्ट्रां प्रास चड अनिश्ट जाली पळय न्ही देवान खंयच्या राष्ट्रांक नाश करून उडयल्लें ताच्या वैरीक ताच्या प्रास चड अनिश्ट कारण कोण मनस्से पुरा मनस्सेन करयल्लें सर्वेस्पर मनस्से कडे आणि आपल्या लोकांकडे उलयलो पळया आतां देव उलयता राया कडेन उलयता लोकां कडेन उलयता आनी उलयतना पूण तांणी लक्ष दिलें ना पळया न्ही देव उलयतना लक्ष तुमचे भितर कोणी आसूंक पुरो तो उलयल्यार हांव आयकना ताजें हांव आयकना हांवें सांगचें कोणाचें आयकनाकात कोणाचें आयकाता आयका तो उलयतना आयका कित्याक सर्गींत हांव तोच ताळो आयकला म्हज्या मोगाच्या पुताक आनी हुडोली फादर जेरी सांगलें हर एक उतार जेजूची कूड जावन आसा ताका आयका मोगाळ बाबडीनो
तुमकां इतल्या जाणांक आज आमकां आपोवन हाडला म्हळ्यार ती तेजी कृपा काकुळट दया जावन आसा. कित्याक आमकां तो नाश करूंक आसना देखून आज आमकां ताणें इतल्या लोकांक आपोवन हाडला. दुसरो कांय देवाचो उद्देश ना. हें आयकून आमी बाचाव जायचे ताजें तें परताचें एकच उद्देश. पूण हांगा मानसे देव उलयल्यार तो आयकना. देखून ताणे असिरियाच्या रायाच्या सेनापतींक तांचे विरोध येवंक दिले. देवाक काही वेळ आसाय? कांय वेळ आसा की कशें एका दुस्मानाक चाळवयता पळय. चाळवयलें. ताणे मनस्सेक गाळांनी धरलो धरलो आनी ताका खोडे घालून बाबिलोनाक व्हेलो. कोणे ताका विरोध करून धाडुल्लो आतां? देवानच वय मो. हाजे सैन, हाजे राय, हाजे पदवी, हाजे अधिकार सलात घे. आतां हाजे ग्रेस काय भांगार सलात घे. देखून जेदना मोगाळ बाबडे देवच तुजे विरोध रावता पळय. कोणाची विनवणी मागण्याची कोण कांय चलना. कितल्या आंगवणी मागीर चलनात. आतां देवच विरोध रावला वो कसो आतां कसो जाता? आतां वास मुखार. ह्या संकटान आसतना असलें संकट देवा विरोध गेल्लो. सर्वेस्पराचो विरोध वचून असलें संकटात आसतना ताणे सर्वेस्परा आपल्या देवाची दया मागली आणि आपल्या पूर्वजांच्या देवा मुखार तो खालतो जालो. ताणे ताचे लागीं प्रार्थना केले आणि देवाक ताची बिरमत दिसली. देव कितलो काकुळदार पळय. असलें काय तुमी केलां इतल्या व्हडलें? हांवें केलां गी. तसल्या महापत्क्याचेर देव काकुळट दाखयता जाल्यार मोगाळ भोबडी न्हू. तो कितलो सोमी दयाळी पळया. आमी म्हणटा न्ही दया दाखये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुडकला बये जेजू हस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुडकला बये जेजू. तर कितल्या वेगीत आमकां काकुळट करपा दाखयत वय मो. पळया देव कश्ट येतना तुज्या लागीं म्हज्या लागीं उलयना खंय. आमी सुखांत आसतना देव उलयता. काली ब्रदर विक्रमान आमकां सांगलें दोळे दिसतात मो आतां, कान आयकतात मो, हात पांय चलतात मो, जेवलें जिरता मो, सकाळीं भायर वेता मो. ह्या वेळार हाडलांगी हाडूं ना. पुरा बंद जातेर हाडलांगी ना. देव तूं आनी हांव भलायकेंत आसतना सुखांत आसतना उलयता म्हणटा. आयका जेरेमिया चॅप्टर 22 वर्स 21 आयक. जेरेमिया 22 वर्स 21 वाच. देव सुखांत आसतना आमी बऱ्या भलायकेंत आसतना आमकां आमच्या लागीं उलयता म्हणटा. तूं सुखान आसली तेन्ना तूं सुखांत आसलय तेन्ना हांव तुजे कडेन उलयलो. हांव तुजे कडेन उलयल्लो. पूण तुवें अशी जाप दिली हांव आयकूंची ना. हांव आयकोनची ना. हांव आयकोनचो ना. म्हज्या उतराक पाळो दिवंक इन्कार करून तूं तुज्या तरणाटपणांतावन अशें चल्ली. पळय गे हांव आयकोनचो ना. म्हाका पडोन वचो ना. देव सुखांत आसतना उलयता, बऱ्या भलायकेंत आसतना उलयता. तुवें मानून घेतलें जाल्यार ती कृपा काकुळट वाडोवन वेता की उणें जाता. आयच्या पयल्या वाचपान तुमी आयकलां मो. पयल्या पांयां लागीं उदक आसलें, मागीर पेंगटा लागीं, मागीर हळद्या लागीं, मागीर माथ्या लागीं, मागीर इतलें भरलें की ती कुरपेची न्हय तेणें उपयोन गेल्यार वचोंक जावना. असली कृपा वाडोवनूच वेता, उणें जायना. कितलें तूं आयकता खालतो जाता तितली कृपा कितें जाता? वाडोवनूच वेता. आनी कृपा वाडोवन वेतना तुज्या लागीं बाकी कितें आसा पळया, खावंक जेवंक न्हेसोंक भांगरूंक तें सगळें तुज्या बोवारी धांवनूच येता, रास पडटा. कृपा वाडटना खंयच्याकी भीक मागाचें म्हणून ना. मागीर चारी कुशल्यानी मंदिराच्या पळया कशें तें उदक वाडोवन आयिल्लें त्या प्रमाणे तुका संवसाराचें तुका गरजेचें पुरा वाडोवन येता. कांय उणें जायना. ग्रेस्त मनीसांनी लाजाराची काणी आयकला मो. लाजार खंय गेलो? ग्रेस्त मनीस खंय गेलो? आमी आयकोवया. लुका सवांच्या 16 ओळ 23 वाच. लूक चॅप्टर 16 वर्स 23. पाताळी वळवल्यामध्ये असताना खंय आसलो तो पाताळी? पातोळेकार नासलो. पाताळांत वळवळ्यांत आसलो न्ही गे. पाताळा भितर एकलो पातोळ्यो करतलो आसा खंय. कसल्यो पातोळ्यो करता आमी पळया. उगडापणाचो बुक वर्स 9 11 वळवास. ते एकलो पातोळ्यो करतलो आसा खंय. कसल्यो पातोळ्यो करता पळया. रेव्हलेशन चॅप्टर 9 वर्स 11 वाच. पाताळाचो कारभारी दूत. थंय एक पाताळांत एक कारभारी आहे, बोटलेर आसा खंय. कारभारी तांचो राय आसलो. पाताळ्यांत एक कारभारी आसा, तांचो एक राय आसा. ताचे नाव हेब्रेव भाशेन अब्बादोन म्हणजे विबाड. कसली पातोळी करता? नाव आसा पातोळी, हळदी पातोळी न्ही, विबाड पातोळी. आणि ग्रेक भाशेन आपोल्योन म्हणजे विबाडतलो. कोण? पातोळे करतलो आनी बरे विबाडतलो खंय. विबाड आनी विबाडतलो. कसलो आसा पळया राय. कसलो आसा पळया ते कोण? अधिकारी, पदवेदार.
देखून तुका आनी म्हाका कितें दिला देवान वेळ दिला. आतां फाटी वच उगडापणाच्या बुकाक वचवर 2:21 वेळाक परतेन वच 2:21 परत्यान वाच. तिका हांवें पाताक रडून जिणी बदलूंक अवकाश दिला. टायम दिला तुका आनी म्हाका सगळ्यांक कितें दिला. तिका म्हळ्यार जेजेबेलाची काम आतां कोणी देवा विरोध आसा, सेवका विरोध आसा, या सताक विरोध आसा, शिकवणे विरोध आसा, या कोणी तुमचे भितर व्यभिचारांत आसा, देवा विरोध आसा जाल्यार तुमकां कितें दिला देवान टायम दिला, वेळ दिला. म्हाकाय वेळ दिला, टायम दिला. हां तर पूण आपले बास्कळ जिणीयेक पाटकन नवी जिणी जियोंक ती इन्कार करता. कितें करता. देवान टायम दिला, काकूळ दाखयला जाल्यार आणखी हट्टी आनी गरवी बसकळ जिणी जियो कितें करता. तिच्च जिणी जियेता हांव सोडिना, सांडिना म्हणटा. बोगळा बाबडीन हें केदाळा जाता जाणान गी. हेब्र्यांक बरयलें 15 4 6 ऐका. एक पावटी आमी भावार्थाचे देणे होगडयल्या उपरांत मन बदलूंक बारीक कश्ट म्हणटा देवाचें उतर. ऐका. भावार्थाचे देणे होगडयल्ल्यानी मन बदली शेकन देवा थंय तांकां पाटी हाडूंक कोणाकी साध्य आसा गाय. एक पावटी देवाचो तांकां उसवाड मेळिल्लो. देवाच्या आत्मीक देण्याची तांणी रूस साकल्ली आनी पवित्र आत्म्या थंय ती एकवटलेली. देवाच्या उतराची गोडसाण आनी येवचो आसा त्या काळाची सकत कितें म्हणलो अनुभव तांणी सोडल्लो. पूण उपरांत ती भावार्थान धंडळली. तसल्यांनी मन बदलून देवा थंय परतूंक असाध्य. तसल्यांनी मन बदलून देवार थंय परतून असाध्य. सकाळी बाबा रिक्षाना सांगला न्ही गी आमी बावार्थान गट असल्याने बावार्थ अस्कत असलेले गी या ते देणे होगडयलेले गी संबंध दवरूनचो आमी तांच्या बरी एक दीस बावार्थ होगडयलो जाल्यार मागीर आमकां मन बदलूंक मागीर हें मागणें हे रेतीर हे शिकवणें काल सदांचें जाता. वो हांचे आसलेंच वो आतां दनपरा बद्दल एंडोची शिकवणी तो उलोवन वयता मागीर आराधन करचें आनी वयचें टाटा बाय बाय अशें जाता. आनी अशें जाताना बास्कळ जिणी तूं सोडूंक इन्कार करताय आयका न्हय जाल्यार कितें जाता. रोमांकारांक बरयलें 15:22 वळ ऐका. कितें करता पळया. स्वामी कितलो दयाळ पळया तितलोच कठीण खंय. रोमन चॅप्टर 11:22. देखून जशी देवाची दयाळाय तशी ताची कठीणाय तशी ताची कठीणाई आसा. तें चिंतून पळय. बेविश्वासी जाल्ल्यांतय तो कठीण. पूण ताच्या दयाळायच्या आश्र्याखाल जियेशी जाल्यार तुका तो दयाळ जावंक पावतलो ना तर तुकाय कातन उडयतलो. कितें करतलो. कालच्या शिकवणे दिफाद जेरीन सांगला कारबारीपणाचे सारखे कारबारीपण चलयना लॅक चलयना जाल्यार ताका कितें करतलो. कातर उडयता. देखून ते उतार परत्यान उगडात सांगता एकच 7thलो भायर पडटलो 7thलो भायर पडटलो जाल्यार संवसारांतलोच कातरून उडयता. देवाचें उतार हे म्हजें उतार न्ही एंड्रूचें उतार न्ही हे सरेस्पराचें उतार. देखून थोड्यांक पळयतना आमकां बेजार जाता न्ही गी. इतले मागणे आयकतात इतले रेतीर आयकतात इतले देवाचें उतर आयकतात कित्याक बदलनात की म्हणून केपडे आमकां भोगता वय मू भोगता की भोगाना. ह्या थोड्यांक पळया तुमी यो भावा यो भयणी रेतेरीक यो मागण्यांक यो कितलीं वर्सां आपयल्या ती येना धरून करून बसल्यात वय मू. कित्याक जाणात गी तांतू 32 वास वय देवान सोमेस्तांक अविधेयपणाच्या पासान घाल्यान. कितें खंय घाला. कोणें घाला. तुका देवानच घाला जाल्यार म्हजी शिकवण काय तुका फरक पडताय. तूं येताय न्हीद काडताय वेताय कांय फरक पडना. आमी बेश्टें दुरसाता अळे सोरो सोड सैबा वेबिचार करी नाका पोटी मारी नाका संवसाराची आशा करी नाका म्हण आमी हांगा बोबान गळो फुटोवन वेता कांय फरक पडना. कित्याक ताणें खुद्द तुज्या ना समजणे खातीर तुजें काळीज हट्टी गरवी केल्ल्या खातीर तुका खुद्द ताणें अविधेयपणाच्या पासांत घाल दवरला म्हणटा. आयकोवी आमी पळया थोड्यांक पिशेपण भोगता खंय. ही जाणवाय हें देवा विरोध उलयतना कोणाचे काळीज तांणी दड्डे करून घेतला कठीण करून घेतला पळया तांकां कशें लागता. 1 कोरिंथ्यांचे 2:14 वाच. कोरिंथकारांक बरयलें 1:2 वाच. पूण आपल्या सैमा प्रमाणे जियेता तो मनीस सैमा प्रमाणे संवसारा प्रमाणे तो जियेता तो मनीस देवाच्या प्रेरक आत्म्यांतून येतात त्यो संगती मानून घेना. ताका त्यो एक पिशेपणशो दिसतात. कितें दिसता. म्हजी बास्कळ जिणी कोटी जिणी हांव बदलीन हांव तशेंच जियेता म्हजी मर्जी करता म्हणटल्याक आमचे शिकवणे कितें जातात. आमी पिशे लागता. परत्यान वास आयक ती वड कोणाचो मांडो पाड जाला कळटा.
पूण आपल्या सैमाप्रमाणे जियेता तो हा मनीस सैमाप्रमाणे संसार कितें सांगता धर्म कितें सांगता त्या प्रमाणे तुज्या तकले प्रमाणे तूं जियेताय जाल्यार देवाच्या प्रेरक आत्म्यांतावन येतात हा देवा थावन येता प्रेरक आत्मा उलयता त्यो संगती मानून घेना मानून घेना ताका त्यो एक पिशेपणश्यो दिसता पिशेपणशे दिसता आनी देवाक बारी बेजार जाता नासाच्या वाटेर आसा म्हणून आमी आयकुया एजेकेल चॅप्टर 18 वर्स 23, 28 आनी 31 तीन वळी वाचून काड एजेकेल 18, 23, 28 आनी 31 तीन वळी वाच देव कितें सांगता पळया कितें आशा येता पळया तो खोटो मनीस मेल्यार हा, हा. म्हाका कांय संतोष हा. भोगता उलयता तो सर्वेस्पोर देव हा. ताणें आपले खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्हय आयकोन आसात मो 20 आनी 8 वाच आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो तो मोडचो ना 30 आनी 1 वाच तुम्ही म्हजे विरोध केल्ले सगळे अपराध काडून उडया आनी तुमचे पासून एक नवें काळीस आनी नवो आत्मो सोडून हा. घेया इस्रायलाच्या घराण्या तुम्ही मरूंक कित्याक सोदतात पळया न्ही ही कोणाची उतरां तुमकां इतलो अवकाश दिला इतलो टायम दिला इतल्या बरी जमत सभा देवाचे उतर तुमच्या सेवाक दिल्यात न्ही हर एक रितीचे तुमकां वाट देवान तयार केल्या उपरांत तुमी कित्याक नाश जातात कित्याक तुमी तुमचो बंगोस्थळ करून घेतात म्हण देवच सांगा उलयता तो दूख पावते आसा देखून आमी कितें करीचे जिणी बदलून मन बदलून पाटी येयचे परत्यान वचबाय थंयसर उगडापणाचो बूक अवस्वर 2 ती वळ परत्यान वाच हांवें पळया पातक रडून टायम दिला बसकळ जेणी बदलूंक ही पुरा जेजेबेलाची कामां बदलूंक टायम दिला त्या टायमाचो उपयोग कर्ण ती खालती जायना जाल्यार देव कितें म्हणटा आतां ती पिडेस्त जावन ती पिडेस्त जावन हांतुळणार पडाशे हांव करतलो औचित्य तुका विघ्न येतली म्हटला कशी येतली औचित्य आनी खंय तावन आयली म्हण तुका कळचें ना आतां म्हटलां तें औचित्य येतली देव अवकाश दिवन वेळ दिवन समजोन मोगाळ भाबडीन आमी देवाक मानवता ती जिणी जिवंक सुरू करिना औचित्य एकपटी अशी विघ्न येतली वारें आयिल्ल्या बरी खंय तान येवचें म्हण कळचें ना कितें जालें कितें घडलें म्हण कळचें ना आतां मुखार आयका तेन्ना मुखार कितें म्हणटा तेच परी तिचे लागी व्यभिचार केल्ले तिचे लागीं व्यभिचार केल्ले आपले पाताक रडून जिनी बदली नात जाल्यार आपले पाताक रडोवन जिणी बदली नात जाल्यार तांकांय कठीण कश्ट अनवरांक हांव सांबाळयतलो पळया आतां जेजेबेल कशी नाश जाता ती कुडीन नाश जाता वय मो पूण आमचो आत्म्यान नाश जातलो हाज्या पयलें पाद्राबान सांगलां ती मरतली कुडींत पूण आमी कशें मरतल्या आत्म्यांत मरतल्या हांगा प्रत्येक जाण 5 जाण शिकवणदार आसा वय मो तुमचो अन्याय अधर्म या व्यभिचार चोरी कितें आमकां कळीत जाली कळीत आसोनी आमी तें सांगना तुमकां बदलूंचे प्रयत्न करिना ओडोली पाद्राबान सांगला जावंक पुरो पयशां खातीर या फायद्या खातीर आमी लिपोवन दवरता जाल्यार मोगाळ भावाबडीनो ती कुडींत मरतली पूण आमचें मरण कशें जातलें आत्म्यांत मरण जातलें कित्याक देवाचें उतर तशेंच आसा एजेकेल प्रवादेचो बूक अवस्वर 3, 17 तावन 19 आयका मागीर हांगा पाटियो एजेकेल चॅप्टर 3 वर्स 17 to 19 आयका कितें म्हणटा मनशा पुता हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणो केला म्हज्या तोंडांतले उतर तूं आयकतस तुवें तांकां म्हज्या नांवान सत्राय दिवंक जाय आयकतस तुवें म्हज्या नांवान तुका कळीत आसा जाल्यार सत्राय दिवंक जाय हांव खोट्या मनशाक तूं खरेंच मरतलोय अशें सांगीन जाल्यार आनी तूं ताका सत्राय दिना जाशी जाल्यार आनी ताणें आपली खोटी साल सांडून आपलो जीव वाचोवचे खातीर ताचे कडेन उलोवन ताका बोध सांगिना जाशी जाल्यार तो आपल्या खोटापणाक लागून मरतलो पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो पळय आमी कळीत आसो न्ही सांगोना आमी आयकलें न्हू जेजेबेलाची कामां कळीत आसात कळीत आसो न्ही सदिलाय सोडलाय जाल्यार कळीत आसो न्ही तूं सत्राय दिना जशी जाल्यार सांगूंक आसा गी ना जेजून सीदा सांगलें गी सांगोना लिपोवन दवरलें गी कोणाचें कांय म्हणी जेवणाच्या घरा जेवणाक म्हण वेतलो पूण थंय वचून तांची पातकी जिणी कितें करतलो दाखोवन दितलो सामार्याची स्त्री मेळ्ळी वय मो गोवा कापून हाड गे म्हटलें तिणें म्हटलें म्हज्या गोव ना म्हटलें वगरवलो गी जेजू कितें म्हटलें कोणाचें पान जालें तिचे पान तुजें जालें सवा आसा तो तुजो तोय दुसऱ्याचो हे हंकारी फारीजे येवन जेजू मुखार सांगतले आमचो बापाय अब्राम म्हणटाना तेंच्या मुस्कार तोंडारच अब्राम न्हय तुजो बापाय सैतान म्हणलें मुखारच पाटी न्हय
आनी बारांतलो एकलो जुदास 12 जाणां सांगात आसता तेज्या मुखारच सांगलें तुमचे मदलो एकलो म्हाका कितें करतलो विक्रीत करतलो आनी तो एकलो आसतना शिदा सांगलें तूं करूंक येता तें कितें कुडलें कर म्हटलें भियो ना कित्याक जिवीत आसा तातूंच न्ही ड्रामा आशिर्वादां बेसावां ती देवाची उतरां घेवन गोवल्या कुडलें कांय ना निमाणें कळटलें थंय विबाड आनी विबाडतलो पातोळ्यो करून बसला म्हण आयकोना उडोवन तेच पातोळ्यो आमकां मेळटल्यो निमाणें आशिर्वाद आशिर्वाद म्हणून हांगा फटोवन पडून कांय मेळचें ना दुसरें आतां पाटी वच बाय ती पिडेस्त जावन ती पिडेस्त जावन हांतुळणार पडाशें हांव करतलो हांतोळणार पडाशें हांव करतलो अचानक विघ्नां येतली खंय तावन येतली म्हाका कळची ना देखून सत्राय देवान अवकाश दिला वेळ दिला ती जेजेबेलाक संबंध पडलेली खांब आसात देवा विरोध सेवका विरोध ह्या सता विरोध ह्या भावार्थ्या विरोध आसात जाल्यार कालच्या शिकवणे ती पाद जेरीन सांगला भावार्थ्या विरोध तुमी केलात देव तुमकां उखलितलो म्हणून भावार्थ्यांक उखलूचो ना हे आत्मीक देवाळ बांदून मोगाळ बाबा आमच्या मुखार हेरांकी आनी देवाळां बांदूंक आसात तिनांत ओडोली पाद्र्या बांदले आणखी देवाळां बांदूंक आसात आणखी ही जमत वाडोवंक आसा हां मुखार तेच परी तिचे लागीं व्यभिचार केल्ले हां आपले पाताक रडून जिणे बदलिनात जाल्यार तिचे लागीं व्यभिचार केल्लें की आपल्या पाताक रडोवन कळीत आसोनी सांगानासतना मालिश केलाय जाल्यार हां तांकांय कठीण कश्ट आनवरांक हांव समडायतलो देखून म्हाका कश्टांवर येवचें नाकात म्हणून हांवें सीदा सांगून सोडचें हां आनी मुखार वच बाय उगडापणाच्या बुकाक थंय मुखली वळवास तिच्या भुरग्यांचो हांव संहार करतलो तिच्या भुरग्यांचो हांव संहार करतालो तवळ सर्व काळसा आनी मोना वरोन पळयतलो तो हांवच म्हूण सर्व पवित्र सभांक कळीत जातले आतां तिच्या भुरग्यांचो म्हळ्यार कोण आतां जेजेबेलाची भुरगीं ती म्हळ्यार कोण जेजेबेल आनी तिच्या भुरग्यांचो संवार करता म्हणटा जेजेबेलाक सांगलें न्ही की जिणी बदली जी ना जाल्यार बसकल जिणी पाड करिना जाल्यार हांव तुका तुरंत कितें करतलो विघ्न हाडटलो अनवार हाडटलो आतां तिजी भुरगीं म्हणल्यार तिजी कामां मोना आलोचना कोणें दवरून घेतल्यांत पळया ती तिजी भुरगीं व्यभिचारांत आसाय जाल्यार आनी देवा विरोध आसाय जाल्यार सेवकां विरोध आसाय जाल्यार सता विरोध आसाय जाल्यार हें पुरा कितें करीचें सभेक पवित्र आत्मो सांगता तिजी भुरगीं जावन तिजी भुरगीं म्हळ्यार तिजी संवय आसली कोणीय आसा जाल्यार ती संवय कितें करीची आमी सोडीची आमी सांडीची आनी ती संवय तुज्या लागीं आसा जाल्यार कसो हांव तिजो संवार करतलो हांव तशें कितें करता तुजोय संवार करता म्हणटा आमी पाटियो मागीर रोमांकारांक बरयल्लें पत्र वाचवर 1:18 वळवास रोमन चॅप्टर 1 वर्स 18 वाच पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं आपल्या खोट्यापणा वरवीं सत परगट जायनातलेले बरी सत परगट जायनातलेल्या बरी आडवरतल्यांक देवबेरान नातलेल्या मनशांच्या सर्व खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवन आयिल्लो आतां दिसून येता ही जेजेबेलाची कामां सताक विरोध देवाच्या सेवकांक विरोध सरेस्पराक विरोध ह्या सत परगट करतल्यांक विरोध असलें कितें आसा जाल्यार जेजेबेलाक संबंध पडलेले ह्या सभेंत आसा जाल्यार कितें करीचें आमी सोड सोडीचें ना जाल्यार जेजेबेला सांगात आमचोय कितें जातलो संवार जातलो कित्याक म्हळ्यार आतां हांव देवाचो सेवक जाल्यार तुमी म्हजे विरोध झुजल्यार तुमी झुजतात कोणा विरोध त्या सताच्या म्हणल्यार सरेस्परा विरोध आनी ताजो क्रोध तुमचेर देंवताना मोगाळ बाबा भयणीनो ह्या म्हजेर देंवताना कोणेंय तो आडोवंक जायना देखून तिच्या सांगाता तिच्या भुरग्यांचोय तिचें काम करतल्यांचोय तिचें मन तिचें अंतस्करण तिचें कॅरेक्टर कोणा तें आसा तांचोय संवार करतलो म्हणटा देखून हाज्या पयलीं सांगला कोणाय विरोध रावा पूण देवा विरोध रावोंक वचनाकात सताक एक विरोध रावा नाकात केन्नाय ह्या सत परगट करता ताकाय विरोध रावा नाकात रावोंक जायना कित्याक म्हळ्यार देव खुद्द संवार करता हांगा आतां उबें रावला जाल्यार हें म्हजें योजन गी म्हजें योजन न्हय हें ताचें योजन हांगा कोणी उबे रावलात 5 जाण भाव ह्या कोणी मुखार येतले ते देवाचें योजन मोगाळ बाबडे हें आमचें योजन न्हय आतां ती वळ परत्यान वाचो उगडापणाची तिच्या भुरग्यांचो हांव संहार करतलो तिच्या भुरग्यांचो त्या बसकल जिणेक पाठ करिना जाल्यार मन बदलिना जाल्यार संहार करतलो तवळ सर्व काळजा आनी मोना वरोन पळयतलो काळजा आनी मोना वरोन पळयतलो तो हांवच म्हणून सर्व पवित्र सभांक कळीत जातलें सर्व पवित्र सभांक ताच्या भुरग्यांक कळीत जातलें तुमकां हर एकल्याक तुमच्या करण्या प्रमाणे देवी जाल्ली मजुरी हांव दितलो कितें दितलो पळया जेजेबेलाची कामां तुमी करता जाल्यार संवार करतलो
तातूंत 19वी ओळ वाच भावार्थांत मोगांत सोंसणेकायेंत तुमी आसा जाल्यार तुमकां इनामी दिता म्हणटा. तातूंत 19 ओळ वाच. तुझ्या विशयांत हांव परिपूर्ण जाणा. हां. तुझो मोग, मोग, भावार्थ, सेवा आणि दीर्घ सोंसणीकाय दीर्घ सोंसणेकाय हे सगळे म्हाका कळीत आसा. ह्या खातीर इनाम दिता तो. भावार्थांत आसाय, मोगांत आसाय, बाबा रिक्सानान सकाळीं सांगलें सगळें सोंसून आसाय सोम्या खातीर, त्या खातीर तो कितें दितलो? इनाम दितलो. जेजेबेलाची कामां केल्यार तो तुका संवार करून उडयतलो. दोनांकी प्रतिफळ आसा. आनी ह्या वरवीं हांवच सर पदवेदार देव म्हूण तुका कळीत जातलें म्हणटा. इनाम पुरा की आसा. देखून इनाम दितलो हांवच म्हूण तुमकां कळीतय जातलें म्हणटा. मोग दाखय, भावार्थ दाखय, सोंसणीकाय दाखय, पुरा की इनाम आसा. बऱ्याक इनाम आसा, वायटाक इनाम आसा. कितल्या बरो पवित्रत्व तुका आनी म्हाका एक सत्राय दिवन समजयता पळय. आतां फाटीं वचून मुखार वाच बाय उगडापणाच्या बुकाक. पूण तियातिरान असलेल्या आतां पळया कितें मिस्टेक आसलें, कंप्लेंट आसलें सांगलें वय मू. आतां परत्यान एप्रिशिएट करता. एक बऱ्यापण दाखयता. सभेत एक बऱ्यापण आसा मुखार. हां दाखय आतां कितें. तियातिरान असलेल्या तुमच्या मदल्या हेरांनी हां ही खोटी शिकवण पाळूंक ना. हां आणि सैतानाची रहस्य म्हणटात त्या संगती विशयां ती तुमकां कळीत ना. पळया सैतानाचें रहस्य म्हणून हांगा आसा वय मू. ह्या सभेन सैतानाचें रहस्य आमकां नाका म्हणलें. तें कळीत जावचें आमकां नाका म्हणलें तेणी. आमकां सरस्परा देवा विशयांत, बापा विशयांत, पवित्रत्वा विशयांत कळीत जाल्यार पुरो म्हणलें. दुसरें ती आयकूंक वचनात. तुमकां जाय की सैतानाचें रहस्य नाका मू. जाय जाल्यार एक वर आसा सैताना विशयांत उलयता, देवचारा विशयांत उलयता, तुमच्या मावा विशयांत उलयता. जाय की त्या सभेन नाका म्हणलें. अळे कन्नड बायबलांत सारकें आसा. ಅಗಾಧವಾದ ಸೈತಾನನಿಂದ ಪ್ರೇರಿತವಾದ ಬೋಧನೆಗಳು. ಸೈತಾನನ ರಹಸ್ಯ म्हणल्यार कितें? ಅಗಾಧವಾದ ಸೈತಾನನಿಂದ ಪ್ರೇರಿತವಾದ ಬೋಧನೆಗಳು. आता हे खंय आसात? आता मोरी राणी म्हणून, या सांत देव म्हणून, पूर्ण क्षेत्रा म्हणून, मेल्ल्यांकी भाग्यवंत म्हणून, या तुमचे आत्मे पुलगोत्रेंत वळवळतात मिसान दिया म्हणून, या सिमित्रेंत मेल्ले तुज्या खातीर मागतात म्हणून. ही पुरा कितें जालां? हे सैतानानिंद प्रेरितवाद बोधनेಗಳು. सकाळीं बाबा विजयन सांगलें एक उतार. बाप आनी पूत दोग मात्र सैतानांची कामां नाश करतात. बाकी सगळें तुमचें आराधन ते सैतानाकच वेता. बाकी खंयचेंय कोणी सैतानाची कामां म्हणल्यार सर्पाचे माते चिंचूक दोगूच जाण बाप आनी पूत मात्र सर्पाचे मातेन चेसतात. बाकी सगळें आराधन सर्पाकच आनी लांब करयता. सैतानन रहस्य तुमकां जाय की नाका. ताज्या विशयान नाका. हांव तुमकां सांगता, हांव देवाक अर्गां दिता मोगाळ भावभणीनो. इतलीं वर्सां आमकां आमच्या कुडीक आत्म्याक ह्या जिवाक कशें निर्दोशी सांबाळचें म्हणून आमच्या आत्मीक बापायन आमकां उतार दिलां गी दिवना? आमकां उतार गी पावना पुरो. ते सिक्स कितें, तें कितें, हें कितें. आजकाल थोडे युट्यूबार पुरा घेवन बसतात लोकांक मांकोड करूंक. तें पण आमकां जाय गी नाका. देवान आमकां सिंपल रितीन सांगलां. पाद्र्याबानी ओडोर सांगलें. देवाची उतर समजना गी आमकां. कितलें सोंपेपणी. तुजी कूड कशी राखाजे, आत्मो कसो राखाजे, कसो तुजो प्राण निर्दोशी सांबाळीजे, हें आमकां इतलेंच पुरो. आमकां व्हडली जाणवाय आमकां जायचे म्हणून ना नाका. तें पण आमकां गरज ना. पळया कोण सांग पावल एका सभेक कितें म्हणटा पळय. सरस्वराची जायती नियम आसात वय मू. ती जायती नियम आमकां तुमकां दिना. गरजेचे मात्र दिता म्हणटा. कितें दिता आमी पळोवया. धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 15 वळ 20 आनी 9 आनी 30 वाच बाय. Act of the Apostle chapter 15 verse 29-30 वाच. बोंब्यांक बली म्हूण अर्पिल्लें कसलेंय तुमी खायनाये. बोंब्यांक बली म्हणून भेटयल्लें कसलेंच तुमी खायनाकात. रगत असलेले वा गोमटी चिरडून मारलेल्याचे मासी खायनाये. ते खायनाये. आणि व्यभिचार सुकैसे. आणि व्यभिचार एक आधारी नाकात. या गरजेच्या नियमा भायर खाली 3 नियम दिता. ही गरजेची 3 तुमी सांबाळल्यार पुरो म्हणटा. 610 612 नियम नाका म्हणटा तो. सोडा म्हणटा. 3 नियमां खंयची सांगा तुमी. बोंब्याचें आराधन करी नाकात. गोमटी चिरडिल्लें खाय नाकात. आनी व्यभिचार आदारी नाकात. ही 3 सोडणं. या गरजेच्या नियमा भायर तुमचे दुसरे कसलेंच वचें घालचे न्हय म्हूण पवित्र आत्म्यान आनी आमी निर्णय केला.
ह्या संगतीत हांव तुमी अलग रावशात जाल्यार ह्या संगतीन जावन तुम्ही अलग रावशात जाल्यार सगळे तुमच्या बऱ्याकच पडटले. कित्याक ते तिनी संगती कोणाक संबंध जाला जाणान गे ते सैतानाक संबंध जाल्ले. ह्या तिनांत भागीदार जायना. व्यभिचार सैतानांत जावन आनी बंब्या पुजा सैतानांत जावन ह्या गोमटी चिरडिल्ले येवचे खंय जावन ते पुरा सैतानांत जावन ताका संबंध पडले खरी नाकात म्हणटा. बाकी कांय नियम ना. बाकी पुरा आमी देवा सांगता घट्ट नेट्ट पेट्टच कांय भर घालिना म्हणटा. आतां वचून ती वळ परत्यान वाच पाटी वच उगडापणाच्या बुकाक. हेरांनी ही खोटी शिकवण पाळूंक हा. ना आणि सैतानाची रहस्य पळय हा सैतानाक संबंध पडलेले तेजे रहस्य म्हळ्यार सैतानानिगे प्रेरितवाद बोधनेಗಳು म्हणतात त्या संगती विशांती तुमका कळीत कळीत ना. हाचे शिवाय हा. हेर कसलेय वचे हांव तुमचे वयर घालिना. हांगाय तेंच म्हणटा पवित्र कशें पावलून त्या सभेक सांगलें पळया व्हडलें वजें हांव तुमचेर घालिना. हांगाय म्हणटा सैतानाक संबंध पडलेले आमकां नाका ताजे प्रेरित बोधने आमकां नाका. तुमी सम्याक महिमा दिवन ताजे सांगाता जियेया म्हणटा. तुमी पावलो अथेनांत गेल्ल्या वेळार अथेनांत एक लोक आसलो तुमी जाणात की तांकां कितें आयकलां पळया ते भावार्थां ते जियोंक नाका. नवे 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 तांकां आयकूंक जायचें अगाधवाद ज्ञान म्हणल्यार आयकोवचें सोडचें. आमी आयकोव्या धर्मदाची कृत्यां अवस्वर 17, 20 आनी 21 वाच. ॲक्ट 17, 20 आनी 21 वाच. आमकां नवलश्यो दिसतात तसल्यो संगती तूं हाडून आयल्याय हां देखून हांचो अर्थ कितें म्हूण जाणा सांगूंक आमी सोदता. हां अथेन असो आनी थंयसर भोंवून आयिल्लो हा. परगावी लोक हा. असल्या नव्या नव्या संगती विशयान खबर सांगून हा. वा आयकून आपलो वेळ पाशार करतलो. खाली सांगचें आयकोवचें टायमपास करचो पूण आयकल्ल्या भावार्थां ते जियोंक तांकां नाका. आनी आतां जायतो लोक आसा सभा मेजून आसा ती सभा ही सभा त्या सभेक ह्या सभेक कोणाची जाणवाय कोण उगडापण दिता कोण 666 9 9 9 उलयता आज हें सोदून आसात. ही रहस्य तुका आनी म्हाका नाका म्हणटा देव. खालत्यापणान सादेपणान आमकां उतार मेळना वय मू आमच्या माये भाशेन मेळना वय मू तें आयकून तुमी जियेया म्हणटा. पळया फिलिपिकारांक बरयलें 15:3, 14 आनी 16 वाचा. शेवटी मेळूंक असलेल्या इनामाचेर दिश्ट खंचोवन हां म्हणजे जेजू क्रिस्त थंय उंचले आपोवन हां मेळिल्ल्याक तयार असलेले इनाम सोडिसे म्हणून हांव साधन करून धांवता. हां आमी जाणटी जाल्ल्या सोमेस्तांनी ह्याच मनाची जावची गरज. हां तरी खंयचेय एक संगतीन वेगळ्या अभिप्रायाची तुमी जाशात जाल्यार हां देवच तुमकां तेय दाखोवन दितलो. पळया तुमकां एक जाणवाय जायची सत उगडापें जायचें जाल्यार तुमी सभा गुमची गरज ना. बायबल आसा मू तुमच्या लागीं पवित्रत्म आसा मू हांगा सेवक आसात गिनात आत्मीक बापाय आसा वय मू हेर 5 जाण भाव आसा वय मू हांचे तान उगडापें करतलो म्हणटा. तुमकां कितेंय जाणा जावंक जाय चडतीक समजोवंक जाय देवा विशयान जाणवाय जायचें जाल्यार बायबल आसा पवित्रत्म आसा सेवक आसा आत्मीक बापाय आसा. तुमी सोंसणी घेवन रावा देव हांगाच तुमकां कळीत करतलो म्हणटा. पळया आमी तें रहस्य ही रहस्य ती सभा हो सभा एकलो टीव्ही घेवन बसता लॅपटॉप घेवन बसता हे आमकां गरज ना म्हणटा. तुमी बसल्या कडेन सोंसणी घेवन बसा म्हणटा. मुखार वाच. अशें आसता हां. येदोळ पर्यंत आमी चल्ल्याव हां. त्या रस्त्यानच फुडें आमी मुखार वचुया. देव आमकां सगळें हांगाच उगडापें करतलो. तुमी सोंसणी घेवन राखून रावा. देव एक एकल्याक तयार करते आसा आमकां तें कळना. देखून व्हडली व्हडली रहस्य आमकां गरज ना. आतां फाटी वचून मुखार वाच बाय वेळ काबार जाता आज काबार करूंक आसा. हांव येता पर्यंत हां. कितें तुमकां मेळ्ळां तें घट्ट सांबाळून धरा. जायत्या पोटी फादर जिरीन सांगला तुमकां इतली वर्सां आयकून कितें मेळ्ळां म्हाका सांगा. सांगा इतली वर्सां तुमी आयकलां तुमकां कितें मेळ्ळां कितें मेळ्ळां. अरे इतलेंय सांगूंक कळना गी. एक हप्त्या पयल्या पाद्राबा सांगला तुका जेजू मेळ्ळा ताका घट्ट धर. संसार वडण्यो आशा पेशाना सोड मेळिल्ल्या जेजू कितें कर घट्ट धर आनी कांय नाका ताका घट्ट धर. आजी तुमी वचपांत आयकल सांपवलो म्हणटा न्ही गे हांवें घाल्ल्या बुन्यादी शिवाय कोणें दुसरी बुन्याद घालूंक ती बुन्याद क्रिस्ताचेर आसा. तो तुका खडाप फातर मेळ्ळा जाल्यार तुका जिवीत मेळ्ळां ताका कितें कर घट्ट धर. मुखली वळवास त्या दाळा कितें जाता आमी जैतवन जातल्याक म्हणजे अखेर पर्यंत म्हज्या वाटांनी चलतल्यांक सर्व जनांगांचेर हांव अधिकार दितलो. आतां कोण जैतेवंत जाता
ಕಣ್ಣಿನ ಆಸೆ ಶರೀರದ ಆಸೆ ಬದುಕು ಬಾಳಿನ ಡಂಬ ಏನ್ ಪುರ सोडताना आम्ही कितें जाता सैतानाचेर जैत वेल्लो मात्र जैतेवंत जाता आनी ह्या खातीर आमी कितें करीचे सोशीची सोसणी काय जायची आमकां जैतेवंत जायचे जाल्यार पाद्र्याबांनी वडोळ सांगला बाबा रिक्सानांनी सांगलें आमी देवाचे सेवक जाला जाल्यार कशें जाला आमी आज सोसणी गाये वरवीं मोगाळ भावबडीनो पळय जेजू सगळी पदवी अधिकार मेळ्ळा वय मू कशी मेळ्ळी ताका सोसणी गाये वरवीं मेळ्ळी पिलिपिकारांक बरयलें पत्र वस्वर 2:6 वाचा कशें ताणें सोसून व्हेलां पळया पिलिपी चॅप्टर 2:6 वाच सैबान तो देव तरी समासंपणाक तो लपतून रावलो ना पळय ताका देव म्हणून दाखोवचे संदर्भ जायते आयिल्ले गी येवना जायते आयिल्ले वय मू सैतानान कितें म्हणलें तूं देवाचो पूत वय जाल्यार उंड आसलो कितें कर पत्तर आसलो कितें कर देव म्हूण दाखयत आसले वय मू वयरतान उडी मार म्हणलें वय मू मारी येत आसलें वय मू मारली गी निमाणे कुर्सार उमकळताना एकलो न्ही गी तूं देवाचो पूत वय जाल्यार तुकाय बचाव कर म्हाकाय बचाव कर म्हणलें वय हांव देव रे हांव बचाव जाता केलें गी बाबा रिक्सानाने वस्ती तरेन सांगलें जेजू विशांत मोगाळ भाव भयणीनो पळया हांव देव म्हूण दाखोवचें सोडा तिणी कामां केलीं गी करूं ना देव म्हणून मेल्ल्या की जीव केला गी करूं ना उदकाचेर चलोन गेलो गी वचो ना दर्याच्या वाऱ्यार रावयला गी राव ना पण जेदना उलोवचो वेळ येताना ताणें म्हणलें बाप म्हजे प्रास पळया कसो खालतो पळया उलोवचो वेळ येताना आपणाक मुखार दवरूं ना देव म्हूण दाखयत आसलें देवाचें सैम मात न्ही हांव देवच न्ही मग तो देवच जाल्यारय ताणें दाखोवना एका गुलामा बरी तो जियेलो सैताना मुखार वर एक सोसणी गायन ताणें सोसून व्हेलें देखून आज सर्व परजांचो राष्ट्रांचो आनी सर्गाचो अधिकार ताका मेळ्ळो आनी आमी ह्या प्रमाणे सोंसताव जाल्यार जैतेवंत जाताव जाल्यार ताजे सांगता 1000 वर्सां राजवडकी चलोवंक ह्याच प्रतवेर तुका आनी म्हाका अधिकार तो दिता म्हणटा उगडापणाचो बुका वस्वर 20:34 वळ आमी आयकुया तोच अधिकार ह्या प्रतवेर दिता म्हणटा आमकां विश्वासी सोमितो उपरांत रेव्हलेशन 20:4 वास हांवें थोडी सिंहासनां पळयलीं न्याय करूंक नेमलेले तांचेर बसलेले जेजूक साक्ष दिवंक देवाचे उतर परगट केल्ले खातीर शीस कापल्ले तांचे आत्मे हांवें पळयले तांणी ते मनसातीक जावं तिचे मुर्तीक जावं आराधन करूंक नातिल्ले तशेंच तिचो गुर्त आपल्या कपालार वा हातार घेवंकी तांणी इन्कार केल्ले ते परत्यान जिवंत उठले आनी क्रिस्त सवे 1000 वर्सांभर तांणी रासवडकी चलयली कोणा सवे क्रिस्ता सवे यस प्रतवेर यस भूमीर 1000 वर्सां राजवडकी करचो अधिकार थाका आसा तो तुका आनी म्हाका विश्वास रावल्यांक सोसून व्हेल्ल्यांक दितलो म्हणटा जाय की तुमकां दोग-तीग जाणांक जायची कालच्या शिकवणे दी फादर जेरीन सांगलां कोणाक उतार दितात पळया तांकां उतार दिवची सेवा कोण कांतारां गांवन आसात कांतारां गांवची सेवा कोण बागलार आसात सर्गीच्या बागलार रावची सेवा आनी कोण रांदून आसात तुमी भियेनाका तुमकां थंय रांदूंक मेळटा म्हणला आप तांच्या करण्या प्रमाणे अळे बेश्टे तुका हांवें सांगला न्ही एक फावटी शिकवणेंत हांगा मनांत भिकाराचे चिंताप दवरून तुवें अधिकारी जावंक राय जावंक राय जाय जाल्यार पयलें चिंतापी तुज्या रायाचें जायचे अधिकारी जाय जाल्यार चिंतापी अधिकार आसाचे उलोवणे अधिकाराचे आसाचे जिणी तुज्या रायाचे आसाचे त्या दळा मात्र हांगा बसून हांव राय जाता म्हूण चिंती नाकात ते आलोचन ते चिंताप दवरा कशें जेजेबलाचे वडोळ चिंताप आयकलें म्हळ्यार वायट करचें तशें तुजें म्हणजे चिंतापच जायचें बरें करचें आनी ह्या खातीर आमी सोसून व्हरीची बाबा रिक्सानांनी सांगलें वडोळ फादर जेरीनी सांगलें आमी आमचे खातीर न्ही हेरांक आमी बांदूंक आसा हेरांक हीं देवाळां बांदूंक आसात हेरांक हीं देवाची मंदिरां घट करूंक आसात ना जाल्यार हीं देवाची मंदिरां हेरां सांगात आमची एक दीस नाच जावन वेतली म्हण आयको ना गे वडोळ आयकलां जर तूं देवाचें मंदिर नाश करताय देवी तें नाश करतलो पूण तूं सोसून व्हरताय सोम्या बरी तुका तो अधिकार दितलो ह्या मंदिर तो उबारतलो मुगाळ भाव भयण्यानो मागीर फाटी वच उगडापणाच्या बुकाक फाटी वच म्हाकाय म्हज्या बापातावन मेळिल्लो अधिकार हो पळया कोणातावन ताका मेळ्ळा ओडोल पाद्र्याबान सांगला न्ही की हांव म्हज्या बापा ते बाप म्हजे ते आमी एक जावन आसा हांव आनी बाप एकच तो अधिकार आनी ते संपूर्ण सारकें आमी ओडोल आयकलें संपूर्ण बापाचे सारकें तो अधिकार आनी संपूर्ण बापाचो अधिकार झडटी करचो अधिकार राजवडकी चलोवचो अधिकार पुरा बापाचो अधिकार आनी मुखार वास लोंगडाचे बेतकाटेन तो तांचेर अधिकार चलयतलो आनी मातयेच्या आयदनां बरी तांकां पिठो करतलो पळया आतां एक हांगा सत्राय परत्यान इतलें तूं आयकोनी खाल जायनाय खालतो जायना ह्या अधिकारा खाली येयना जाल्यार तो कसो अधिकार चलयतलो मागीर लोंकडाचो दांडो मातयेच्या मोडकेर मारला उरात गी
आता लोंगडाचो दांडो जेजूल आसा हांव आनी तूं कोण आमी मातयेची मोडकी आमी खालती जायना जाल्यार एक धाकलो दिता नेबुकदनेझर रायाच्या खालार कोनिया म्हण एक राय आसलो कोण कोनिया वो कोनिया राय आपल्या पदवेन बळान हंकारान जीव नासलो देव ताका जिणी बदलूंक वेळ दिता बदली नासलेल्या खातीर देव ताका कितें म्हणटा आमी आयकोवया जेरेमिया चॅप्टर 22 वर्स 24 to 28 आमी आयकोवया जेरेमिया प्रॉफेसर बूक वर्स 22 वळ 24 आनी 8 वाच म्हज्या जिवाचो सपूत उलयता तो सर्वेस्पर जेहोयाकीमाचो पूत जुदाचो राय कोनिया म्हज्या उजव्या हाताची मोरे मुदी जावन आसल्यारी उजव्या हाताची मोरे बुदी बरी जावन आसलो सगळो अधिकार ताका दिल्लो देवान वैभवान ताका भरल्लें हांव तुका थंयचो वडून काडटलो आनी तुका तुजो जीव काडूंक सोदतल्यांच्या हातान तूं भियेताय त्या लोकांच्या हातान बाबिलोनाच्या राया नेबुकदनेझराच्या आनी कालद्या घराच्या हातान घालतलो तुका जल्म दिल्ले तुजे आवयक आनी एका देशांत उडयतलो पळया कशें पळया देवा विरोध रावतना आनी एका देशांत उडयतलो तुमी थंय जल्मूंक नातल्यात पूण तुमी थंय मरतल्यात आपणे परतून येवंक जाय म्हण ती आशेतात त्या देशाक ती परतून येवची नात हो मनीस कोनिया तिरस्कार केल्ली मोडकी गाय कितें जावन आसा देवान तिरस्कार केल्ली मोडकी कोनिया कित्याक म्हळ्यार ताका जायते बडी सत्राय दिल्ली जिणी बदल आनी देवा खालतो जावन सत्राय दिल्यार तो सत्रायचो स्विकार करिना देव म्हणटा पळय एका वेळार म्हज्या मुद्दे बरी म्हळ्यार अधिकार तितलो दिल्लो वैभव दिल्लो पूण देवा खालतो जायना गरवी जाता लोंकडाच्या बेतकाट्यान अधिकार चलयतना मातयेच्या मोडके बरी तो मात न्ही ताजी आवय लेगून खंयच्या देशांत जल्मानांत पळय एका भिकाऱ्या बरी वचून मेली कसली परिस्थिती पळया लोंकडाची बेतकाटी आनी मातयेची मोडकी जाता म्हणटा मोगाळ भाव भयणांनो जाय गे आमकां आमी खालते जाल्ले इतली कृपा वाडता ताजो मोग वाडता ताजी काकोळट वाडटा मात मागीर वळता म्हणल्या बादरावान वय मू वळता माते वचोवंजेला वचोर 20 आनी 8 18 वळवा सगळी राजवडकी पदवी ताका दिला मोगाळ भावबडीनो लोंकडाची बेतकाटी ताज्या हातांत आसा मॅथ्यू 28 वर्स 18 वाच जेसू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या राजवडकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका क्रिस्ता राजवडकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका क्रिस्ता राजवडकी कोणाक दिला पदवी कोणा लागीं आसा अधिकार कोणा लागीं आसा लोंकडाची बेतकाटी कोणा लागीं आसा 2 धारीची तलवार जिवीत आनी नाश करची कोणा लागीं आसा सर्गिया यमकोंडा पाताळाची सावयो कोणा लागीं आसात सैतानाची शेमटी कोणान धरून दवरला पुरा ताज्या लागीं या एपेसकारांक बरयल्लें 15 वळू राज्यत्वां प्रभुत्वां वैभव पदवी ताजी एपेजियन चॅप्टर 1 वर्स 21 वाच सोमेस्त प्राधान्या आनी अधिकार्या पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर ख्रिस्त आपले राज्य चलयता ताजो अधिकार मोगाळ बाबडीनो ताजे राज खंयसरी वसा ताजे राज ताजो अधिकार देखून तो म्हणटा ते राज पदवी घेवन येतना आमकांय तो अधिकार आमकांय ती पदवी आमकांय तो वैभव आमकांय ते शांत समाधान सगळें दितलो म्हणटा सगळें तो दिता आतां पाटी वर्स उगडापणाच्या बुकाक आनी हांव ताका फांत्याचे नेकेत्र दितलो कितें दितलो फांत्याचे नेकेत्र दितलो आतां फांत्याचे नेकेत्र म्हणल्यार कितें तुमी जाणात की पळया आतां ह्या इंडियाची मिलिटरी आसा वय मू आमच्या सगळ्या देशाक ती रक्षण दिता वय मू आतां ती तुका एकल्याकच रक्षण दीत जाल्यार कशालें रक्षण आसात न्ही गे मिलिटरी एकल्याकच तुका रक्षण दिता म्हणजे चिंता आतां सोडा सगळ्या वर्ल्डाची मिलिटरी आसा वय मू वर्ल्डाची रशिया आनी कितें अमेरिका जपान कोरिया पुरो आसा न्ही गे इंडिया सगळ्या संवसाराची मिलिटरी तुका रक्षण दितली म्हण चिंता कशें आसात एकल्याक रक्षण दिलां सगळ्या संवसाराक कोणे म्हण हात लागोवंक जाय ती न्ही गे पळया हे फांत्याचे शुक्र म्हळ्यार सगळ्या संवसाराची मिलिटरी एक जावन तुका रक्षण दिता पळया ताज्या प्रास एक व्हडलें रक्षण दिता म्हणटा हें शुक्र तुका आनी म्हाका
पेद्रूचें दुसरें पत्र वसवरी 19 वेळा आमी आयकुया. 2 Peter chapter 1 verse 19 ते फांद्याचें शुक्र म्हणल्यार वो हें देवाचें उतर तुका आनी म्हाका कसलें रक्षण प्रोटेक्शन दिता म्हळ्यार सगळ्या संवसाराच्या मिलिटरी प्रास तें विंगड जावन आसा, ताजे प्रास बलिश्ट जावन आसा. 2 Peter chapter 1 verse 19 वाच. याशिवाय आमचे मध्ये दृढपणे स्थापित जाल्लो प्रवाद्यांचो संदेश पळया आनी कांय न्ही, दृढपणे स्थापीत जाल्लो प्रवाद्यांचो संदेश हें देवाचें उतर आम्ही आयकला. तुम्ही त्या संदेशाक चीत दिल्यार बरें. पळया ह्या संदेशाक तुम्ही कितें आयकले सकाळीं जावन आयकून आसात वय मू, हाका चीत दिल्यार लक्ष दिल्यार बरें. दीस उसवाडसर आनी फांत्याचो शुक्र तुमच्या अंतस्करणाने उदेसर काळोखांत प्रकाशतल्या एक दिव्या बरी तो म्हणयेत. फांत्याचे शुक्र काळोखांत प्रकाशतल्या एका दिव्या बरी असलें देव तुका आनी म्हाका रक्षण प्रोटेक्शन दिता. हे देवाच्या उतरा मुखांतर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या उतरांक चीत दितना आयकतना मन दितना आनी आमी तें मानून घेतना. तुमकां चीत दिवंक मन आसा गी? आतां पयलो तुमी विचारता मन आसा घेवन फाटी वच उगडापणाचो भक्तीनी मांडी वळवास. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मन आसा तो आयकूंक मन आसा गी? मन आसतना चीत दितना हे सगळें जिवीत बरें जाता, शांती समाधानाचें जाता. मोगाळ बाबडीनो, हेंचो आशिर्वाद हेंचो बेसांव आमचेरी तो घालून दी. खंडीत तो घालतलो. देवान आमकां वेळ दिला. मन बदलून जिणी बदलून उरलेली जिणी ताज्या मानाक आनी महिमेक आमी गळसुया. हे भाग देव आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन.